Welcome to the Garden of Glory. Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflections. This is to help you prepare for tomorrow's Mass. Readings are in Konkani. भाग्यवंत पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या हांवें सांगलां तें शिकोय आनी पाळूंक लाय. जर कोण वेगळें कितें शिकयता आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें रोख बरें शास्त्र आनी खरें भोक्तीक लागता ती शिकोवन मानून घेना तर तो गोरवी आनी भिलकूल नेणार. तरी पूण उतरां विशीं वाद विवाद आनी झगडीं करप असल्यांचेर तांचो इकलो. देखून नाटकायो झगडीं ओकमान हलके दुबाव आनी सोरोनान तसल्यो दुस्मानकायो गिन्यान थाऱ्यार नासलोल्या आनी स्वताची वळख नासलोल्या मनशांक लागून उपरासतात. देवाची भोक्ती फायदो दितली म्हूण ते समजतात. देवाची भोक्ती फायदो दिता खरी पूण आपणाक दिलां तितल्यान दादोशी आसात तांकां. आमी संवसारांत कितेंच घेवन येवंक ना तशेंच हांगासून कितेंच घेवन वेची ना म्हूण दुबावूच ना. म्हणटूच आमकां जेवंक खावंक आनी न्हेसूंक पांगरूंक आसल्यार आमी खोशी जावया. गिरेस्त जावंक सोदतात तीं ताळणेक फासाक ओ पिश्यां आनी नुकसाण हाडटात तसल्या ओंदवण्यांक सांपडटात. ह्यो मनशांचो भस्म आनी नाश करून तांकां बुडयतात. सगळ्या वायटाचें मूळ दुडवांची आशा. असली आशा धरून कांय जाणां भावार्थांत थावन कोडसरून गेल्यांत आनी सोबार कोश्टां दोगतांक सांपडल्यांत. पूण तूं देवाच्या भोगता ह्या वस्तूंक पाठ कर. प्रमाणीकपण भोक्तीपण भावार्थ मोग सोंसणीकाय भोलेपण ह्या सुगुणांचेर तुजें ध्यान मोन दवर. भावार्थाचें झूज बरे भाशेन झूज. सासणाचें जिवीत जोडून घे तर ताचेच पासत सोबार गोवाया मुखार तुवें भावार्थाचें सारकें उच्चारण केलाय तेन्ना तुका आपयलां. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब काळजान गरीब ती सुभागी सर्गींचे राज तांचे. वायटा विघ्नाच्या वेळा दुस्मानांची विकोटाय म्हाका वेदो घालता तेन्ना कित्याक म्हूण हांव भियेतलों. दुडवांचेर आसा तांचो सगळो विस्वास. क्रेस्काय वाडल्या म्हूण मिजास करतात. जबाब काळजान गरीब ती सुभागी सर्गींचे राज तांचे. पयशांनी आपली सोडवण जोडूंक खंयच्याच मनशाक तांक ना. आपल्या जिवाचें मोल देवाक फारीक करूंक कोणाच्याच हातांत ना. मरणांतलो जीव निवारूंक मनशाचे हात पावनात. दुडू मोडूनय जिवीत सदांकाल तोगूंक जायना. हाका कसलोच उपाय ना. फोंडांत वेतलो तो वेतलोच. जबाब काळजान गरीब ती सुभागी सर्गींचे राज तांचे. पेल्याची ग्रेस्तकाय वाडत गेली म्हूण भियेनाका. ताच्या घोराब्याचें नांव रूप चोडलें म्हूण कांयच परवा करची गरज ना. मरून वेता तेन्ना कुसकूट घेवन वचोना. जोडिलें नावरूप ताचे पाटल्यान फोंडांत कांय देंवचें ना. जबाब
काळजान गोरीब ती सुभागी, स्वर्गींचे राज तांचे. हांव मुगेलो सुस्त सुखांत जियेलो म्हूण लोक म्हाका वाखाणतलो. अशें तो जिणेंत आपलीच व्हडवीक चिंतालो. पूण उजवाड आनीक पळोवचे नात त्या आपल्या पुर्वजांक तोय बी सांगात करूंक वेतलोच. जबाब काळजान गोरीब ती सुभागी, स्वर्गींचे राज तांचे. उद्गार. Soy Sorves Fora, soy Sorves Fora, soy. बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या दोनया स्वर्गींचे गूट सुपुल्यांक उक्ते केले देखून हांव तुका दिनवासता. Soy Sorves Fora, soy Sorves Fora, soy. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हाचे मागीर भाशण करीत आनी देवाच्या राज्याचे शुभ वर्तमान परगोटीत जेजू एका एका नोकरांतल्यान आनी गांवांतल्यान गेलो. ताचे सांगाती 12 शीस आसले आनी जांचे वेले ताणें देंवचार काडलोले आनी जांकां पिडा रोगांतल्यो ताणें बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो. जिचे वेले 7 देंवचार भायर सरलोले मागदालेन म्हणटात ती मारिया, हेरोदीच्या कारभार्या कुसाची पोतीन जुआना आनी सुजाना आनी सोबार दुसऱ्यो बायलो. त्यो आपलो दुडू आडको मोडून ताची सेवा चाकरी करताल्यो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. नियाळ त्यो दुडू आडको मोडून ताची सेवा चाकरी करताल्यो. लूक 8:3. एक म्हणणी आसा, तूं कोणाचो मोग करताय त्या प्रमाणे तुजें जिवीत. म्हजो मोग वस्तूंचो ओ मनशांचो? म्हजें काळीज थंय रिगलोलें आसता. ती वस्त ओ मनशाक म्हजो करूंक हांव कितेंय करूंक तयार. आपल्या बापाचें सोडवणेचें कार्य फुडें व्हरूंक जेजू आपल्या शिसांक तयार करतालो. ह्या खातीर ताचे 12 शीस सदांच ताचे बराबर आसले. आयचें शुभ वर्तमान थोड्या वस्तोरुया पाटलावदारांची खबर करता. ती न्हंयच ताचो पाटलाव करताली बगर आपलो दुडू मोडून ताच्या भौशीक वावरांत आदार दिताली. जेजून तांचे सवे मोग दाखयलो. तांकां ओत्मीक वाटेन तशेंच पिडे रोगांतली बोरींग केली. हे खातीर तांणी जेजूक आपलो गुरू आनी धोनी म्हूण मानून घेतलो. आमच्या जिवितांत वस्तूंचो गिरेस्तकायेचो हडपणाचो मोग आमकां खरी शांती आनी समाधान दिना. जेजूचे शीस जातोल्या जाल्यार आमी आमचें जिवीत ताच्यांत रिगून आनी ताचोच मोग करून जिवंक गरजेचें. तेन्ना दुडू गिरेस्तकायेक आमचें मन भुलचें ना. पूण जेजूक एकवटून आमी ताचे खातीर मरूंक तयार आसतलीं. मोगाळा बापा, आयज विस्वाशीपणी आनी खोऱ्या मोगान जेजूचो पाटलावदार जावंक आमकां तुज्या मोगान आनी कृपेन भर म्हूण मागता. आमेन.
Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Barenkoro.